मोगाच्या बा भणीनो एक भाग्यवंत मनीस आपल्या घरान बसून कितें तरी कोत्तालो. रस्त्यार सुणी थांबून आसतना भोंकताली आनी सुणी कित्याक भोंकता तरी हें पळोवंक तो जनेलार गेल्लो. जनेल ताका हें दिश्टी पडलें, एक वस्तरी आपले ओपण गूल भुरग्याक येवन ते वाटेन येताली आनी सगळीं सुणी ताका भोंकताली. हें पळोवन तो मनीस सुचलो. मागीर परतून आपल्या जाग्यार येवन तो बसलो आनी चिंतूंक लागलो. मागीर तो देवाचेर शीन करूंक लागलो. ताणें देवाक अशें म्हणलें, तूं रोचनार, तुवें सगळी संस्था रोचल्या, पूण ह्या भुरग्याक तुवें असो कित्याक रोचलो? तशेंच ते वस्तरेक तुवें कित्याक गोरीब केली? तूं कांय करिना तांचे पासत, तूं सोडवनार मोगाल दोयालूक. संवसारान खूब दूख खोस्ट आसा, तें तूं कित्याक काडिना? मागीर तो शांत बसलो आनी चिंतूंक लागलो. हे वेळार ताच्या कानार देवाची उतरां पडलीं. देवान म्हणलें, तूं कित्याक म्हणटाय हांव कांय करिना? हांव जाय तें कोत्तां. हांवें तुमकां रोचलाय. बाबणीनो, देवाची चिंतना आमची चिंतना न्हय, देवाचे वाट्यो आमचे वाट्यो न्हय. ही उतरां आमी पयल्या वाचपांत आयकल्यां. ते देवाचें सैम आमचे सारकें सैम न्हय, देवाची चिंतना आमची सारकी न्हय. आमी पळयता जिदेवाच्या इतिहासांत जिदेव लोक आपले चिंततालेत, आपल्यो कोडण्यो कोत्तालेत आनी देवाच्या कोडण्यांत आतां कोडण्यांत खूब अंतर आसलें. देव तांचें सदांच बरेंपण पळयतालो. तांकां पुडारी, पातशाह तशेंच प्रवादी दिले तांचे पासत, बरेपणा पासत. पूण जुदे लोक आपले चिंततालेत, आपचे कोतपाक कोत्तालेत. जायते फावटी आमी अशें कोत्ता. देवाक आमचे पासत आमी ताका आपणायता. आमी म्हणटा तुमी आमच्या सारको चिंतात आनी करात. हें चुकीचें, कित्याक देवाची चिंतना वेगळीच आसतात आनी देवाचे वाटे वेगळीच आसतात. देव मोगाल दोयालू ते आमी आतां आयकलां. आनी शुभ वर्तमानांत आमी एक वपार आयकल्या. जेजू म्हणटा सुर्य राज अशें. आनी हे वपारीक आमी ह्या भाटकाराचें रूप वळखिलां. हो भाटकार जावन आसता देव, जो सगल्यांक आपल्या राज्यांत आपयता वावर करूंक. वर आमी ह्या संवसारांत कोत्ता. ह्या ओपाऱ्यांत आमकां देवाचें रूप वा देवाच्या वाटो चिंतना दिसूंक येतात. 3 भोव करून. पयलें म्हणजे देव नितीचो. गॉड इज जस्ट. आमी आयकलां की जे वावराडी पयले आयलेत, आतोरांचे आयलेत, ताणें खूब वावर केलो. देवान त्या भाटकां तांकां उणीत करूंक ना. तोबलात केली. एका दिसाचो पगार आमी तुमकां दितलो. आनी तेंच ह्या भाटकारान केलें. म्हणटकूच देव असो कोत्ता. जी आमकां फावो आहा तसो देवान आमचो कबलात केला, तसोच देव आपले उतर मानता. देवान आमचो मोग केला, आतां मोग करीत आसा. पूण आमी गुणगुणटा, म्हणटा देवान तांकां कितली देणी दिल्यांत आमकां दिवंक ना, आमकां उणी दिल्यांत. आमी देवाचेर गुणगुणटा, पूण देव केदींच उणीत करिना. दुसरें म्हणजे देव गॉड इज जेनरस. देव उदार काळजाचो. आमी वपराय आयकलां, जे वावड्यान फकत 1 वर काम केलें, 2 वर काम केलो, 3 केल्लीं, तांकां भाटकान दिसपडाचो पगार दिलें. पगार आसलें 1 दिनार ताका दिलें. पूण ताणें थोडीच वरां काम केल्लीं. म्हणटकूच देव उदार काळजाचो. गॉड इज जेनरस. तो आमकां सदांच दीत आसा. आमकां दिसपडां दिता, आमकां वाड दिता, आमकां जिवीत आमकां दीत आसा. जें आमकां फावो, जें आमकां गरजेचें, तुमकां दीत आसा. दुसरें म्हणजे देव आमचे मदें कसलोच अंतर करिना. गॉड डजंट डिस्टिंग्वीश अस बिटवीन गूड बॅड नथींग. कित्याक देव मोगाळ. आमी पळयलां की
जुदांच्या वेळार एखाद्या वावर केल्यार 1 दिनार मेळटालो. तुमी कितलो वावर करूं 1 दिनार. आनी हो दिनार घेवन हे पगार घेवन वडील गोरकार आपले घर सांबाळटालो. तसोच देव आमचे मदें कसलोच अंतर करिना. कित्याक आमी सगळे ताची भुरगीं, मोगाल भुरगीं, अपुरबायची भुरगीं. आतां आमी सगळ्यांचो एक सारको मोग करता. जेजून म्हणलां, देव म्हणटा देवान आमचो सगळो मोग केलो, आमचे सगळे पासत. देवान आपल्या पुताक सोसान धाडलो आनी हो पूत सगळे पासत मेवलो. भणीनो, हें जावन आसा देवाचें रूप, देवाचें चिन्ह, देवाचो वाटो. थंय देवाचें रूप आमी आपणावन आनी देवाचें सोयम आमी आपणावंक आनी आमचें चिन्ह आनी आमचें वाटो देवा सारकें जावंक आमी ह्या मिसा बेटेंत देवा लागीं उणीत मागुया.